माणीचा वाजप दौले माणीचा वाजप दौले माणीचा वाजप दौले माणीचा वाजप नाचतय रे गणपती नाचतय रे गणपती गणपती बसले मकरात गणपती बसले मकरात दौली माण हो आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंतल्यो वापराच्यो वस्तू। दौली म्हणजे नाल्लाच्या कट्ट्यांपासून तयार केल्ली पळी जी पयलींच्या काळात जेवण वाडपाक वापरली वताली आणि माण म्हणजे लाकडापासून तयार केल्ली वस्तू जी पीठ मळपा खातीर वापरताली। पयलींच्या काळात मनशाची जीण ही सैमाच्या चड लागीं आसताली त्या वेळार ह्या वस्तूंची चड वापर जाताली। ह्याच दौली माणाक लोकवाद्य म्हणून वापरतात। अशें म्हणटात खंय की गणपतीक फातोडच्या पारार आनी रातचे उसरा दौली माणाचे वाजप खूब आवडटाले म्हणूनच घराघरांनी खास करून गांवगिऱ्या वाठारांनी चवथीच्या दिसांनी दौली माणाचे वाजप आमकां पळोवपाक मेळटाले। चलात तर हे दौली माणाचे वाजप कशें आसता ते पळोवया। दौले माणीचा वाजप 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 नाचत रे गणू बाळा नाचत रे गणू बाळा नाचत रे गणू बाळा नाचत रे गणू बाळा गणूबा बसले मकरात गणूबा बस मकरात गणूबा बसले मकरात गणूबा बसले मकरात दौले माणीचा वाजप दौले माणीचा जप दौले माणीचा वाजप दौले माणीचा वाजप पायी पैजणाचं भार पायी पैजणाचं भार पायी पैजणाचं भार पायी पैजणाचं भार दौली माणीचा वाजप दौले माणीचा वाजप दौले माणीचा वाजप दौले माणीचा
श्री गणेशाक कित्याक केला शिरवण लागलो एक म्हयनो लोक उपास पायता पयलीं लोक कामाक जाय शेतां हाडा भातां करी आतां शेतां भातां ना आतां अश्यो फुगड्यो काडल्या कित्या खातीर केला गोवर केल्या गौरीचो आमी गीत म्हणटा श्री गणेशाचो म्हणटा कित्या खातीर तर लोक पयलीं कामाचोच आसलो न्हू सगळो लोक सगळो कामाक वचा कामाक गेल्या नंतर एक दिसा 2 दिसा तांकां मेळत गणपती आतां 5 दिसां पयलीं 1.5 दिसां दवरी आतां 5 दिसां दवरता 5 दिसां दवरता मागीर गोवर आसता गोवर कित्या खातीर आतां श्री गणेशाची गोवर गणपती सांजे पावत पयलीं गोवर पावयतात आनी मागीर गणपती पावयतात 5 दीस करून आनी तिके दिसा 5 दिसां रावता आमी गीत म्हणटा कित्या खातीर म्हणटा तर श्री गणेशाक आमी जागयता 5 दिसां भजन किर्तन करता भजन दादले करता बायलां फुगडी घालता मांड वाजयता दवले मांडेचो वाजप घातात सकाळीं घातात सांजची रातची घातात फातोडीचो पार जालो म्हणजे न्हिदानूच पयलीं मांड वाजयता तोंडतात आनी तशीच सकाळ 3 सांज जाली नेत केलो दादल्यान नेत केलो का बायल माणसां मांड वाजयता कित्याक वाजयता तर ताका शब्द पडोंक जावो श्री गणेशाच्या काना म्हणून मांड वाजयता